हेच्या पयलींच घेतलो आमी की जेन्ना पर्यंत जो ऑपोजिशनाचे आमदार जे आसा ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे जे डिमांड्स आसा तो पयलो जो डिमांड आसा आमचो तो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील ह्या बिला बाबतींत उलोवपाक जाय आनी त्या फुडें व्हरपाक जाय. तशेंच दुसरो जो डिमांड आमचो तो म्हणजे आमचो द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील. हे दोन्ही आमचे डिमांड घातले आनी गेले ते विधानसभेन बसून सेम सांगलेले की हे जेन्ना पर्यंत क्लियर जायना तेन्ना पर्यंत आमी तुमच्या वांगडा बसपाक रेडी ना. जेन्ना तुमी येतले की बाबा सांगतले की आमचे कितलेशे प्रश्न आसा असले प्रश्न जेन्ना आमी विधानसभेन मांडटा तेन्ना हे विरोधी जे आमदार आसात तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाची खूब गरज आसा. तेंच्यांनी ह्या मुद्द्यांचेर सपोर्ट करपाक, कित्याक हो मुद्दो फक्त विरेश बोरकाराचो न्हू, हो मुद्दो जो आसा जावं आरजीचो न्हू, हो मुद्दो आसा हो गोंयकारांचो, गोंयचो मुद्दो. गोंयकारांक लागता तो मुद्दो आनी तो मुद्द्याक घेवन तुमी फुडें वचपाक जाय. आनी समज तें ना जाल्यार आमी कितें म्हणून तुमच्या दारान येवपाचें. सो ऑलरेडी आमच्या पक्ष प्रमुखान सांगलेलें आसा तुमकां लेटरां करतले, तुमकां जॉयंटली मिटिंगेक आपयतले आनी तुमी डिस्कस करपाक लागून तुमकां कितें जाय, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन कितें कटअप जाय, कितें नाका तुमकां तें डिस्कस करून. आनी दुसरें जो आसा लँड प्रोटेक्शनाच्या बाबतींतूय आमी उलयतले, कित्याक जाय आयज तुमी पळयता गोंय सगळें सोंपपाक पाविल्लें आसा. जाय तशें डिफॉरेस्टेशन जाता, अर्बनायजेशन जाता आनी गोंय काबार जायता, हिल कटींग जाता, लँड फिलिंग जाता, हें चालूच आसा. सो हे मुद्दे जे आसा हे मुद्दे खूब गरजेचे आसा. तेन्ना जेन्ना म्हाका मेल बसून धाडली जे ऑपोजिशन लिडरान आनी तेन्ना तांकां कळयलें की बाबा आय वोंट बी अटेंडींग बिकॉज हें जें आसा हें आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आनी दुसरें जें आसा तें टायमींग बसून जो टायम जेन्ना आमकां सांगलें इट वॉज व्हेरी लेट बिकॉज आमचे सगळे जे हें आसा एलिक्यूज जे आसा अपलोड जाल्ले. पण मेन जो 2 पॉयंटाचेर आमी सांगता आनी एवरी टायम आमी तेजेरूच आसा आनी हेजेरूच रावतले ते म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील आनी दुसरें आमचो लँड प्रोटेक्शन.